एक बरो दीस तुमकां सुमेस्तांक जो अवनीवनो जेसू लागीं म्हळें मेस्त्री तुज्या नांवें देमसार सोडयतले एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमचो पंगड आसो न्ही देखून ताका आमी आडवारले म्हणटात. पळया जेजूच्या नांवा वरवीं तांच्या पंगडाक सेरवाल्लो न्ही बगर जेजूचें नांव वळखलो, जेजूच्या नांवाची सकत जाण आसलो, जेजूचें नांव काडन थंयसर देंवसार पळोवन दमचें आमी पळयता. जेजू म्हणटा तो आमच्या पंगडाचो न्ही जावयेत पूण म्हज्या नांवांत असर्यां करन तो अपप्रचार मागीर करिना म्हणटा. म्हळ्यार हांगासर कितें जेजू सांगूंक आशेता? जेजूच्या नांवा वरवीं मात्र पातकाच्या बॉक्सांनी, जेजूच्या नांवा वरवीं मात्र सोडवण, जेजूच्या नांवा वरवीं मात्र ससनीक जिवीत, जेजूच्या नांवा वरवीं मात्र आमकां सर्गीची वाट, जेजूच्या नांवा वरवीं मात्र ह्या संवसारांत सर्गीचें जावन जियोंक. हें जर तर तुका जाणा आसाय जाल्यार तूं जाणा आसाय जाल्यार तूं खंयच्याय जातीकाचो जावं पुरो, तुजी कितेंय तें जावं पुरो, तुजी परिस्थिती कशीय जाल्यार जावं पुरो, जेजूक तूं सोमी आनी धनी म्हणून तूं स्विकार करन, ताचो पाटलाव तूं करशी जाल्यार तूं खंयच्या पंगडांत आसाय म्हणून देव इसारिना, बगर जेजूच्या पक्षसो गी तूं म्हणून जेजू विचारता. कोण आमच्या विरोध न्ही तो आमच्या पक्षसो म्हणटा. वय जेजू आज आपोवणें दिता ताचे थंय भावार्थ दवरूंक आनी ह्या एका व्यक्तीक ताचें नांव कळीत ना पूण त्या व्यक्तीक जेजूच्या नांवाचेर आसलो भावार्थ आमी पळोवंक जाता. आनी जेजूच्या नांवा थावन देमसार दमचें ताचे थावन केल्लें कोणें? देवानूच केलें. कित्याक? जेजू म्हणटा तुमी म्हज्या शरणा येया, तुमी म्हज्या लागीं येया, म्हाका खालतीमान घाला, तवळ देमसाराक तुमी आड रावतल्यात आनी देंवसार तुमच्या थावन पळटलो म्हूण आसा. जाकोबाच्या पत्रान चॅप्टर 4:7 थंयसर आसा. पयलें हांवें देवाक खालतीमान घालूंक आसा, उतराक खालतीमान घालूंक आसा, जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ दवरूंक आसा आनी तवळ मात्र देमसाराक तुमी आड रावतल्यात आनी तो पळोवन धांवतलो. ताका खंयची विद्या गरज ना, बगर जेजूच्या नांवाची सकत तुजे थंय आसचें, पवित्र आत्म्याची सकत तुजे थंय आसा जाल्यार, ताचे थंय भावार्थ तुजे थंय आसा जाल्यार तुवें कितेंय करीचें म्हणना. देवाक तूं खालतीमान घाल, देवाच्या उतराक खालतीमान घालन देवाच्या सक्तीचेर तूं चलताय जाल्यार खंडीत तुज्या वरवीं देंवसार धांवतात जेजू क्रिस्ताच्या नांवा थावन. जर तर तुज्या थंय जेजू क्रिस्ताचें नांव उगडापें जालां जाल्यार खंडीत तुवें कितेंय करीचें म्हणना. तूं गेल्ल्या थंयसर उजवाड फांगता, काळोखाची सकत नपयस जाता. पूण आज आमच्या कुटुंबांनी पळया भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांव म्हणून जिवन आसा पूण नीज जावन कोणाचीं खामां आमच्या कुटुंबांनी जावन आसात, देमसाराचीं खामां जावन आसात, अंतकाराचीं खामां आमच्या घरांनी जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणल्यार नांवाची आमकां वळख ना, जेजू म्हणलें नांव मात्र पुरो म्हणून आमकां आनिकी खात्री जावना. जेजूच्या नांवांत आमकां सोडवण मेळ्ळ्या, ताचे थावन आमकां जैत मेळना, ताचे थावन देमसार धांवतात, मात्र न्ही ससनीक जिवीत म्हाका मेळ्ळां म्हणून म्हजे थंय भावार्थ नातले वरवीं आज आमच्या कुटुंबांनी अंधकार भरला, देमसाराची सैतानाची कुतंत्रां चलून आसात. पूण आज आमकां जेजू आपयता, जेजू क्रिस्ताच्या नांवा वरवीं आमकांय ती पदवी दिल्या आनी त्या पदवेन जेजू क्रिस्ताक वळखून ताची सेवा आमी करया. आमेन.